दक्षिण गोंय जिल्लो दंडाधिकाऱ्यान रुंद रेल्वे ओव्हरब्रिज बांदपा खातीर आरोबी क्रमांक 290A न्यू वाडे ते दाबोळी विमानतळ रस्तो 31 डिसेंबर 2025 मेरेन तात्पुरतो बंद करपाचो आदेश दिला। ह्या निर्णयाक लागून थंयच्या लोकांमदी भय पातळ्ळा। पळयात पुराय बातमी। पोरण्या पुलाची अवतिकाय जाल्ल्यान संबंधित विभागान हे पावल उबारला। नव्या पुलाक लागून येरादारीचे प्रश्न सुटावे जातले, जाका लागून येरादारीचो प्रवाह बरो जातलो। नगरसेवकांनी लोकांक थाकाय दिवपी माहिती दिली। भौशीक सुरक्षेक प्राधान्य दिवपा खातीर आणि असुविधा उणी करपा खातीर बांदकाम काळात शाळा आणि महाविद्यालया लागसर तात्पुरत्या पायवाटेंतल्यान प्रवेश दितले। सुरक्षेच्या उपायांक खर पाळो दिवपाची खात्री अधिकाऱ्यांनी ह्या वेळार दिली। कालूच एक साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरेटा कडल्यान एक नोटिफिकेशन आउट जाला की हो जो ब्रिज आसा तो क्लोज जातलो कारण ताचे काम सुरू जावपाचें आसा म्हणून, आनी ताका लागून जे लोकल्स आसा ताच्या मदीं खंय तरी एक पॅनीक सिच्युएशन क्रिएट जाला। इतलेंच सांगपाक सोदता की हय ब्रिज क्लोज जातलो, पूण आतां न्हू, जेन्ना क्लोज जातलो त्याच्या पयलीं सगळ्या लोकांक कळयतले वतले, कारण लोकांचे काय मिस्टेक ना। लोकांक सडनली अशें येवप म्हटल्यार खंय तरी तें साहजीक असं जावप, बट पयलीं लोकांक कळयतलें। लोकां कडेन रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी प्लीज कॉपरेट करपाचें, तांच्या जे काम करता तांच्या बरें कॉपरेट करपाचें, कारण ह्या ब्रिजार कितले त्रास जातात ते तांकां म्हाज्या पेक्षा चड तांकां खबर आसा, कित्याक हे त्रास तांकांच जाता। रोड हांगा ब्लॉक जाता, भुरग्यांक स्कुलान येवपाक वचपाक तांकां त्रास जाता, हांगासर भुरग्यांक वयतकूच चलत सकयल वयचें पडटा। सो खुबशे इश्यूज आसा। इवन तुमी आतां फाटल्यान पळोवपाक शकता ब्रिज इतलो नॅरो आसा की त्याच्या वयल्यान एकूच गाडी एकूच बस वचपाक शकता। सो खुबशे इश्यूज आसा जे तो एक ब्रिज जाल्या उपरांत सॉल्व जातले। सो लोकांनी कॉपरेट करचें। तशेंच सरकारा कडेन मागता की हे जे काम आसा ते जाता तितले बेगीन सुरू करचे आनी जाता तितले बेगीन सोंपोवचे, जेणे करून लोकांक चड त्रास जावचो ना। तशेंच लोकांची रिक्वेस्ट आसली आनी खबर आसा की खंय तरी लोकांक त्रास जातले येवपाक वचपाक, भुरग्यांक हाडपाक पावोवपाक, कित्याक हांगा ग्रीन लॉन स्कूल आसा। चडशीं भुरगीं थंयसरली ग्रीन लॉन्सान वयता जावं वाडेनगर स्कुलान वयता। सो तांच्या खातीर एक फूट ब्रिजाची प्रोविजन केला, जी एक पायपलायनी खातीर केला। ताचेर एक रॅम्प येतलो, एक दोन मनशां अशी सहज चलत वचपाक शकता, इतले प्रोविजन तांच्यांनी आमकां लागून केला। पूण तेचे सुद्दां करतना लोकांनी आपले सेफ्टी मेजर्स कितें आसा ते लक्षांत दवरून हे करपाचे। सरकाराचो प्रयत्न आसा की लोकांक चड त्रास जावचे न्हू म्हणून तांणी ते केला, पूण आमी तितलेच आमची ड्युटी आसा की आमी तेचो ओवर हे करचे न्हू। फाल्यां अशें एक स्कूटर गाडी व्हरपाक ट्राय केली तशें करचें न्हू, इतलेच लोकां कडेन मागता। पूल जो आसा, फ्लायओवर जो आसा, म्हणजे ताका आमी रेल ओव्हरब्रिज म्हणटा, तो प्रपोज केल्लो आसा आनी ते प्रपोज केले रेल ब्रिजाचे काम आतां थोडे दिसान स्टार्ट जातले। आनी नोटिफिकेशन जेन्ना येयली ब्रिज क्लोजर म्हणून तेन्ना सगळे कडेन पॅनिकींग सिच्युएशन जालें, लोक मातशे भयभीत जाले, कित्याक लोक हांगासरल्यान पासार जाता, वयता येता हजारांनी लोक वयता न्यू वाड्याचे शांतीनगराचे, आनी हो रोडाचे लोक खूब यूज करता, ऑफिसर जावं खंयचे कामगार जावं कितें जावं। तेन्ना ब्रिज बंद जाल्या कारणान हो जो मेन ब्रिज आसा आसलो, ब्रिज बंद केलो मेन ब्रिज आसा आसलो तो बंद जातलो। हेच्या अर्थान लोकांक म्हणजे पॅनीक जाले, आनी म्हाका दिसना की ते लोकांक पॅनीक जावपाचें न्ही करून नंतर मागीर गुदिच्या ऑफिसांतल्यान एक हे केलें, म्हणजे रिक्वेस्ट सगळ्यांक सेंड केली लोकांक, जितले ग्रुप आसा नेटवर्क, सोशल मिडिया नेटवर्क ग्रुप आसा, वॉट्सअप जावं फेसबुक, की लोकांनी पॅनीक जावचें न्हू। फेब्रुवारीच्या 2nd विकाक हो ब्रिज बंद केलो वयतलो, तेच्या पयलीं लोकांक कळीत केले वयतले। हांगसर सायन बोर्ड जे आसा, सायन सिग्नल्स जे आसा जावं कितें लागता पयलीं सगळे योग्य प्रमाणात घातले वयतले, तेन्नाच लोकां नंतर सांगले वयतले की लोक हो ब्रिज बंद करता म्हणून। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी भक्तीपय बाळगी।